प्रिया जेन्ना हो प्रोजेक्ट फाटल्यान हो दिसता पळय हो प्रोजेक्ट येतालो तेन्ना बाब लक्ष्मण आमचो चेअरपर्सन आसलो आनी तेन्ना आमच्या आमदारान मुखार सरोन हाजेर विरोध आमी हेजेर निशेध मारून आमी विरोध गेले हे प्रोजेक्टाचेर कित्याक हे आमकां आमची इकॉलॉजी हालयता तसलो प्रोजेक्ट हो कित्याक ताका जायते इकॉलॉजिकल हे आसा एस्पेक्ट आसा सो ते फॉलो करना आसतना हो प्रोजेक्ट हांव नको कोणे आनी कितको पास केलो तो सो ताजेर आमी विरोध गेले तेन्ना आमच्या आमदारान विरी आलेमान हावजां काडला हो इश्यू आनी चीफ मिनिस्टरान आश्वासन दिलें की आमी ही ऑर्डर जी परमिशन दिला तितले आमी रिवोक करतले म्हणून आनी तें रिवोक करून सद्या बंद आशिल्लें पण आतां कोण म्हण आयकूं येता की आतां तेमी कोर्टान कितें ऑर्डर कोर्टांतल्यान ऑर्डर हाडल्या आनी आतां हें कन्स्ट्रक्शन आतां परतून कमेस जालां जाल्यार आमगेलो हेजेर आमकां विरोध आसतलो आनीक सांगपाक म्हळ्यार आमगेल्या कुंकळे लोकांक हिंगा उदका प्रॉब्लेम जाता लायटी प्रॉब्लेम जाता सो आनी घर येयले जाल्यार आनी बिल्डिंगां घरां येयले जाल्यार आमगे आनी कितू वाडटलें सो तेजे हें चोय नासतना हें हांव नको म्युन्सिपालिटीन कित्याक कशें कोन्न कित्याचेर बेज जावन हें तांकां परमिशन दिलें म्हाका कांय खबर ना.